आमी म्युन्सिपॅलिटी कडेन कोऑर्डिनेशन करून आता तो जो आमचो कार्निवलचो रूट आसा मेन म्हणजे सेक्रेटरिएटांतल्यान सुरू करून कंपाल पर्यंत वचपाचो तो रूट आमी फॉलो करतले. पूण आमी वर्स पद्दती प्रमाणे ह्या देवाक मान दिवन आमी सदांच सुरू करता. पणजे शिगमोत्सव समिती सगळे म्हज्या कार्यकर्त्या वतीन हांव सगळ्या पणजेकारांक आज येवकार दिता की तांच्यांनी भोवसंख्येन येवन ही खरी गोंयची आनी आमच्या गांवाची कला आनी संस्कृती पळोवची. कारण इतली मेहनत करतात हे गांववाले, चित्ररथ म्हणा, रोमटामेळ म्हणा, लोकनृत्य म्हणा, तरेतरेचे आमचे जे ढोल ताशे आज भायर सरता आनी तसो एक म्हणजे वेगळेंच वातावरण पणजेन आज तयार जाता. आनी आमचे पणजेकारूच न्हय पूण खुबशे ट्युरिस्टूय हे पळयता आनी ताका लागून जवळ जवळ 37 वर्सां पयलीं जेन्ना पणजे शिगमोत्सव समिती एकमेव कमिटी आशिल्ली जाणी हो शिगमो म्हणून स्टेट फेस्टिवल करपाचो प्रयत्न केलो आनी एक सेक्रेटरी तेन्ना येवन गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची सेक्रेटरी येवन तिणें रेकमेंड केलें की हो स्टेट फेस्टिवल जावचो. आनी आज शिगम्याक इतलो प्रतिसाद मेळिल्लो आसा कारण पयलीं हांगा जवळ जवळ 1 लाखभर लोक सुद्दां हांगा पळोवन हे म्हणजे आमकां इतलें प्रोत्साहन दिल्लें आसा. तशेंच म्हाका अपेक्षा आसा की ह्या वर्सा भरपूर लोक जातले. एकूच आमची लोकां कडेन मागणी आसा की मातशें पासियेंस काडचें पडटा कारण आमी जितलो प्रयत्न करता पूण तो तितलो टायमार सोंपना. म्हणून सगळ्यांनी पळयल्या शिवाय वचचें न्हय ही आमची नामाळेची मागणी.